वास्कोच्यान वेलंकणी वचपाक खासा रेल्वे सुरू जाल्ल्याची घोशणा जाल्या आसतना रेल्वे अधिकाऱ्यांनी वास्कोच्यान तिकेटी बुकींग करपाक अजून सुरवात केल्ली ना। थारिल्ल्या प्रमाण 27 ऑगस्ट, 3 सप्टेंबर आनी 6 सप्टेंबराक वेलंकणी वचपाक रेल्वे गाडयो धांवतल्यो अशें नोटीस बोर्डार गाडयांची वळेरी मारिल्ली आसा। मात अजून मेरेन रेल्वे प्राधिकरणान तिकेटी बुकींग करपाक सुरवात केल्ली ना। लोक मंगळारा सावन सकाळी फातोंडेर वचूंक तिकेट काडपाक लायनीन रावतात, मात रेल्वे मंत्रालया कडल्यान सुचोवणी आयले बगर बुकींग घेवचे नात अशी भाशा रेल्वे कर्मचाऱ्याचे उलयतात। आरटीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा। 27 तारखेक हांगसरल्यान वास्कोच्यान वेलांकणी वचपा खातीर ट्रेन फिक्स अप जाल्ली, एक 27, एक 3 तारीख आनी एक 6 तारीख, आतां 3 ट्रेनी फिक्स जाल्ले वचून परत येवपाक। ते प्रमाणे नोटीस बोर्डार नोटीस मारिल्ली हे ट्रेनीची, अश्यो अश्यो ट्रेन्स आसात म्हणून। ते प्रमाणे आतां 3 दीस जाले लोक सकाळी फुडें येतात आनी परत वतात, अजुनूय बी तांच्यांनी पयशे घेनात, तिकीट दिनात। लोक 5 वरांचेर बेगीन मेळूंक जाय तिकीट म्हणून 5 वरांचेर येवन रावतात, आतां मारतले आतां मारतले म्हणून सांगतात, अजुनूय जायना। रेल्वे आतां तेंची रेल्वे ऑथॉरिटीन ती नोटीस जी मारिल्ली ती काडून भितर दवरल्या आनी तांचें म्हणणें अशें की आमकां रेल्वे मिनिस्टरान कन्फर्मेशन दिवंक जाय। रेल्वे मिनिस्टरान जर कन्फर्मेशन दिलें ट्रेन हें जातली। आमकां सफिशंट लोक आसा 3 ट्रेनीक हांगा आनी ते 3 ट्रेनीचे लोक पॅसेंजर जे बसपाचे आसा, देवाक वचपाचे आसा वेलांकणी, ते बाबडे सगळे रावल्यात, इतले दीस येवन येवन वतात। आतां इतले लोक सकाळचे पळय सकाळच्यान राविल्ले आसात, तांच्यांनी नोटीस काडल्या आनी ते म्हणटा रेल्वे मिनिस्टराक नरेंद्र सावयकर आमचो MP जो आसा ताणें फोन करून सांगूं जाय आनी ताणें आमकां रेल्वे ऑथॉरिटीक सांगलें जाल्यार आमी इमिडिएटली फाल्यां सकाळीं पयशे घेवंक शकता। आतां आमी नरेंद्र सावयकराक फोन लागपाचो प्रयत्न केलो पूण नरेंद्र सावयकराचो फोन लागना। तशेंच आमी परत राज्यसभा मेंबर आमगेलो शांताराम नायक ताकाय ट्राय केली, तागेलो नंबर लागना। मागीर आमी आतां सांगप कोणाक, 2 जाणांक सांगूं येता। सो आतां हे लोक जे रावल्यात ते आमी मागतात की नरेंद्र सावयकर ताणें रेल्वे मिनिस्टर बाब सुरेश प्रभू ते तांकां सांगून एक करचें म्हणून। आनी ही ट्रेन लोकां खातीर जी पळय दवरल्या, डिक्लेअर केल्ली आसा ती तांच्यांनी एप्रूव करून दिवची आनी लोकांची सोय करची। सकाळ 6 येयले, 10 मेवता म्हणपाक लागले, 2 मेवता म्हणपाक लागले, 4 मेवता म्हणपाक लागले, लास्ट 8 मेवता म्हणपाक लागले, लास्टाक ना कांय ना। हांव सिनियर सिटीजन, म्हाका वचपाक कितलें प्रोब्लेम जाता। आयज येवन रावलें 6 वरांचेर, आयजूय ना। खंय वचपा तूं? चेन्नय वेलांकिनी येयल्ले आमी ट्रेनी तिकेट मेळटा म्हणून। काल येवन 5 येयले तेव्हा जातली जातली 8 जाली रातची, 8कूय सांगूंक ना, तेव्हा आयज जातली सकाळी, आयज सकाळी परतून 5 येयले। आतां ती म्हणटाय रेल्वेची मिनिस्टर अजून कांयच सांगूंक ना, तेणी सांगलें जाल्यार आमकां आमी दिवपाक शकताय म्हणटाय। आतां आमी कितें करपाचें, भुरग्यांक स्कुलाक धाडला, सकाळी उपाशी, कालूय जेवण ना, आयजूय जेवण ना। आतां भुरग्यांक स्कुलाक धाडला, ती पर्चबाडी जॉयन आसतना रावतली, आतां आमी कितें करपाचें? देवाकूय वचपाक आमकां तो ट्रेन ना जाल्यार आनी मिनिस्टर आसून कसले फायदे आमचे, सांग म्हाका। फर्स्ट टायम जाला आयज। एवरी इयर अशें जायना आहलें। एवरी इयर 15 दीस पयलीं एडवान्स गाडी काडटाले, पूण हे पाटी फर्स्ट टायम जाल्यार ट्रेन घायल्या, पूण कितें रेट कितें तें कांयच सांगना, कांयच सांगना। तो म्हणटा आतां जातली आतां जातली, कालच्यान रावता आमी। आतां आमकां हेल्प करपाची मातशी मिनिस्टरांनी ट्रेनीक वेलंकनी वचपाक देवाक तर।